साई कृपा मंडळान चक्रव्यूह 2.0 युवा महोत्सव घडोवन हाडलो। दायज आनी संस्कृताय सांबाळपाचे महत्व दाखोवपी हो महोत्सव जावन आसा। अशा कार्यावळींनी तरणाट्यांक आपली तांक विकसित करताना आपल्या मुळा कडेन जोडपाक मोलादीक माची मेळटा। साई कृपा मंडळान आयोजित केल्लो कल्चरल फेस्टिवल म्हणजे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीच्या आणि कला आणि संस्कृती हांच्या मिनिस्ट्रीच्या जोड पालवान केल्लो हो कार्यक्रम आसा। आनी लास्ट वर्सा हो कार्यक्रम इतलो सक्सेस जालो की ह्या वर्सा साई कृपा मंडळान ते मोठ्या स्केलीर आज तांणी केल्लो आसा। 2 दिसांचो हो फेस्टिवल खूब बरें दिसता की आज आमचे युवक जे आसा जे कला आनी संस्कृती कडेन टिकिल्ले आसताले, पण आयज आमकां खंय तरी आमचे गोवन कल्चर खंय तरी दाखोवपा खातीर साई कृपा मंडळ जे फुडें चल्ला आनी बरें दिसता, लोकांकूय बरें दिसता आनी सगळ्या वास्कोकारांकूय बरें दिसता। अशें मंडळ जे कितें तरी घडयलां, कितें गोंया खातीर कितें दाखयलां, वास्कोचे कितें आमची कला कली दाखयला गोंयची, हीच तांकां अभिनंदन करता। इतले बरे तरेन जेन्ना तांचें आयोजन लास्ट इयर आमी पळयल्लें आसा, ह्याय फावटी चडांत चड म्हणजे लास्ट टायम म्हाका 7 पार्टिसिपंट आशिल्ले, 7 ह्या फावटी 14 अशेंच वाडत रावन जाता तितले पार्टिसिपेशन ह्या चक्रव्यूहान आनी घडोवन हाडचें। ह्या फावटीचो आमचो येदो व्हडलो इव्हेंट घडोवन हाडला, ताका लागून आमकां परत ह्या फावटी आमचो वास्कोचो आमदार जो आसा तो दाजी सारकर ताणें फूल सपोर्ट केल्लो आसा आनी तेजे सपोर्टा शिवाय तर हें कांयच शक्य नाशिल्लें की येदो व्हडलो इव्हेंट करप। तो गेल्या वर्सा आमी एक दीस केलो, ह्या फावटी आमी 2 दीस केलो। 2 दिसाक ओवरऑल म्हणटा तो फायनान्शियल म्हणटा तो खूबच सपोर्ट जाय आनी ह्या फायनान्शियल सपोर्टा शिवाय तर कांयच जावचें ना की। आनी ह्या फावटी आमी गेले प्रायजीस कमी आशिल्ले आमची, ह्या फावटी प्रायजीसूय आमी वाडयल्यात। आनी इव्हेंटा बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार ह्या फावटी आमी इव्हेंट म्हणटा तितून आमी सगळ्यांत टोटली चेंजीस म्हणटा ते आमी दिंडी आमची वास्कोन हरशी फेमस, पूण दिंडी म्हणटा ती कशी वास्कोन जाता ती आमच्या मराठीन, पूण आमी ती ह्या फावटी कोंकणीन दवरल्या। जो डिमांड जाल्लो आसा म्हणजे लास्ट टायम समज 6-7 आसलेले आयज 14 जाल्लेले आसा, हेच्या फुडें म्हाका दिसता आनीक वाडटलो। खरोखरच हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा, असले कार्यक्रम तूं घडोवन हाडटा आनी मॅक्झिमम दुसऱ्या मतदारसंघाचे पंगड हांगा जॉईन जाता। अशा वातावरणात सुद्धा हो चक्रव्यूह सारको युवांक लागून युथाक लागून हो जो प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो आसा खरोखर तोखणाय करपा सारखी आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।